Our theme today is Mary, Queen of all Saints. Our preacher is Father Henry D'Souza, who belongs to the SVD congregation and is presently the parish priest of St. Teresa's Bandra. Father hails from Mangalore and has completed his PhD in counseling and guidance at Manila in the Philippines. He was appointed provincial secretary immediately after his ordination. Later, he has been the rector of the SVD seminary at Goa and looking after the programs of the Atma Darshan in Andheri as director and preacher of retreats. He also has individual counseling. Our Mass today is offered for the following intentions: thanksgiving to Our Lady of Mount Carmel, offered by the confraternity, thanksgiving for favors received, birthday blessings of Father Uche, Gladwin Pinto, Malcolm D'Souza, Francilla Vaz, birthday remembrance for Anthony Pinto, Millie D'Souza, for the souls of Royce Pereira, Remo Valadares, Bernardino Pinto, souls in purgatory, Hilary Gonzalez, Petline Mesaukar, Luis Fernandez, Ida Castellino, Lily Morenas, Nielis Celine and Stephanie Martin, Gregory and Rematina Mascarenas, Charles Gonzalez and Ursina Reyes. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May the peace and joy of Jesus Christ and the love of God our Father, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. Brothers and sisters, as you heard just now, that today we are contemplating and reflecting on the theme, Mary, Queen of all Saints. That means she is our Queen too. All of us are called to be saints. All of us are called to be holy. And when do we become holy and when do we become saints? The first reading tells us God had a plan for Moses, and somehow God fulfills that plan and Moses cooperates with God. Thus Moses became holy. In the Gospel, Jesus reprimands those three towns, Chorazin, Bethsaida and Capernaum. They were not willing to cooperate with Jesus. They were not willing to be holy. The people rejected Jesus, or they were indifferent to Jesus. In fact, all these three towns had something speciality. Chorazin, where there was a synagogue, and in that synagogue there was the chair of Moses. Bethsaida, that's where Jesus multiplied the loaves. Capernaum, that belongs to St. Peter, that is Peter's hometown. And Jesus frequented that place often. And yet these are the people who refuse Jesus, do not walk in the path of holiness. Let's pause for a moment. As we enter into this Eucharist, we ask pardon and forgiveness from the Lord.
especially for our failure to fulfill God's mission, our purpose in life, and for our failure to cooperate with God's message. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, the Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us pray. O God, who show the light of your truth to those who go astray, so that they may return to the right path, give all who, for the faith they profess, are accounted Christians, the grace to reject whatever is contrary to the name of Christ, and to strive after all that does it honor. Through our Lord Jesus Christ, our Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the book of Exodus. In those days, a man from the house of Levi went and took as his wife a Levite woman. The woman conceived and bore a son. And when she saw that he was a fine child, she hid him for 3 months. When she could hide him no longer, she took for him a basket made of bulrushes and daubed it with bitumen and pitch. She put the child in it and placed it among the reeds by the river bank. And his sister stood at a distance to know what would be done to him. Now the daughter of Pharaoh came down to bathe at the river. While her young women walked beside the river, she saw the basket among the reeds and sent her servant women, and she took it. When she opened it, she saw the child, and behold, the baby was crying. She took pity on him and said, "This is one of the Hebrews' children." Then his sister said to Pharaoh's daughter, "Shall I go and call you a nurse from the Hebrew women to nurse the child for you?" And Pharaoh's daughter said to her, "Go." So the girl went and called the child's mother. And Pharaoh's daughter said to her, "Take this child away and nurse him for me, and I will give you your wages." So the woman took the child and nursed him. When the child grew older, she brought him to the Pharaoh's daughter, and he became her son. She named him Moses, because, she said, "I drew him out of the water." One day when Moses had grown up, he went out to his people and looked on their burdens. And he saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his people. He looked this way and that,
And seeing no one, he struck down the Egyptian and hid him in the sand. When he went out the next day, behold, two Hebrews were struggling together. And he said to the man in the wrong, "Why do you strike your companion?" He answered, "Who made you a prince and a judge over us? Do you mean to kill me as you killed the Egyptian?" Then Moses was afraid and thought, "Surely the thing is known." When Pharaoh heard of it, he sought to kill Moses. But Moses fled from Pharaoh and stayed in the land of Midian. The word of the Lord. Our response is, you who are poor, seek God and your heart will revive. Kindly listen to the tune. Hallelujah, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Hallelujah, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Hallelujah, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Jivita, makantu, makan soloitai. Kurbencha, denyani, makan etuitai. Progasi, putrani, manu zoretai. Somia mozo mokortai. Alleluia, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Alleluia, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Alleluia, service for us, Zoe, Zoe, Zoe. Service for us, Zoe, Zoe, Zoe. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus began to denounce the cities where most of his mighty works had been done, because they did not repent. Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the mighty works done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I tell you, it will be more bearable on the day of judgment for Tyre and Sidon than for you. And you, Capernaum, will you be exalted in heaven? You will be brought down to Hades. For if the mighty works done in you had been done in Sidon, it would have remained until this day. But I tell you that it will be more tolerable on the day of judgment for the land of Sodom than for you.
The Gospel of the Lord. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, काल तुमकां हांवें सांगलें की आमी 13 जाणां भुरगीं आनी म्हजे नंबर 12 आनी म्हजो व्हडलो भाव 7वो नंबर तोय SVD पाद्री. ताची वड जाल्या नंतर तो आफ्रिकाच्या त्या टायमार जायर म्हणटले आतां कोंगो म्हणटा आफ्रिकाच्या कोंगो मिसावांत गेलो ताचे मिसावांत काम करून 22 वर्सां म्हणजे 22 years ही लिव्ड इन कोंगो. आणि तो त्या प्रांताचो वडील जावन आसलो 1999 म्हणजे प्रोविन्शियल सुपेरियर. आणि त्या टायमार कोंगोत झगडे चलताले, लढाई चलताली गव्हर्मेंट फोर्सेस मध्ये आणि रेबल्स, मिलिटरी आणि रेबल्स मध्ये लढाई चलताली. गव्हर्मेंट चिंतलो की हे रिलिजियस वडील आसात पळय ते सगळी हांकां इन्स्टिगेट करतात गव्हर्मेंटा विरोध झुजोंक म्हणून. आनी देखून कोण पळय वडील आसात प्रोविन्शियल्स आनी तशें तांकां दयेन एक जिवेशी मारताले. थोड्यांक गडी पार केले आनी थोड्यांक व्हरून तांणी खंय एका काळोखाच्या रुमान बंद केलें. एक दीस म्हजो भाव फादर चार्ल्स डिसोजा SVD आनी एका आमच्या पाद्रपांच्या कम्युनिटीक येता आसतना ताका वाटेर मिलिटरीन धरलो. जशें तुमी आयकलें फादर स्टॅन स्वामीची स्टोरी, सदांच तीच स्टोरी म्हणून म्हज्या भावाक ताणें धरलो आनी ड्रायव्हराक म्हळें तुजें जीप कणगे तूं वच. आनी म्हज्या भावाक कसो आसलो तसोच तांणी उखलून व्हेलो. कितेंय ताका वस्तू या कितेंय ताचे लागीं सांगाता व्हरोंक ताका दिवंक ना. ताका तांणी व्हेलो आनी 9 दीस एका धर्मी पोंदा एका काळोखाच्या रुमान ताका व्हरून दवरलो. आनी थंयसर ताका पारो केलो की तो खंय वचनातले बरी. आनी त्या टायमार म्हज्या भावाचे कांय ताचे विशीं कांय आयकल्लें ना म्हणून आमच्या बाकीच्या वडील पाद्रपणी थंय नावन आमच्या वडिलांक रोमांक कळीत केलें. आनी रोमांचे आमचे सुपिरियर जनरलान त्या टायमार पाप साहेबाक कळीत केलें की म्हज्या भावाक सोडी जाय म्हणून. पूण प्रेसिडेंट आयकलो ना. अशें मागीर 9 दीस म्हज्या भावाक खावंक या पिवंक कितेंच दिवंक ना. ताचे लागीं आसलें कितें म्हळ्यार फकत एक ताच्या बोटाक आसली ही एक रोजरी ताच्या वडदीक दिल्ली म्हज्या बाचयेन म्हज्या निसान ती आसली. आनी तो उबे रावले कडेस रोजरी म्हणटलो आनी मोरये लागीं मागतलो, मोरये तूं जावन आसाय आमची राणी, तूं जावन आसाय ह्या सकाळची आवय, म्हाका पाव म्हणून तो खबरे शिवाय सदांच रोजरी म्हणटलो. मोगाचे न्हू, आमी इतले हांगासर इंडियांत दुकां गळोवन ताचे खातीर मागून आसल्या जेजू मोरये ताका एक फावटी थंय जावन सुटका दी आनी ताका पाटीन धाड. आनी थोड्या पाद्रपणी चिंतलें की जर तर ताका पाटीन धाडलो तरी तो मतीभ्रश्ट जातालो. He will be disoriented because 9 days keeping him in a dark room and torturing him ताका मारूंक नासलें. But without food and drink, he would be a mental wreck. That's what number of people thought. पूण मागणें आमचें आयकलें आनी प्रत्येक जाण मोरी त्या घडये ताका भेटोवंक आयली आनी मोरयेन ताका त्या बंदडींतली सुटका दिली. 9 दिसां उपरांत मिलिटरीन म्हज्या भावाक फ्री सोडलो आनी तो चलोन येवन पाटीन प्रोविन्शियलच्या घरा पावलो. बरें,
2 वर्सां उपरांत त्याच म्हज्या भावाक रोमांत आसतना आमच्या कॉंग्रिगेशनचो तो सेक्रेटरी जनरल जावन आशिल्लो. त्या वेळी ताका कॅन्सर जालें आनी 2015 तो देवादीन जालो. मोगाचे न्हू, आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरी सांतां भक्तांची राणी. मेरी क्वीन ऑफ ऑल सेंट्स, क्वीन ऑफ ऑल सेंट्स. निर्गमन पुस्तकांत, that is the book of Revelation, 12व्या अध्यायांत 1 आनी 2 वळींत आमकां अशें आयकूंक मेळटा. तेदुआ अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसल्ली, तिच्या पांयां संद्र आनी तिच्या मुस्ताकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. हे आमकां आयकूंक मेळटा इन द बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 2. 12व्या अध्यायांत 1 आनी 2 वळींत म्हणजे मोरी एक कुडी आनी आत्म समेत सरकार व्हरून देवान तिका सर्गीची राणी केली. आनी सर्गीची राणी केली म्हणटच सर्गर आसलेल्या सर्व संत भक्तांची ती राणी जाली. आनी तांची राणी मात्र न्ही, आमची सगळ्यांची राणी त्या घडये ती जावंक पावली. आतां मोरी राणी जाली ती रायाळ कुटुंबाक जल्मली देखून न्ही. Mary was never born in a royal family. She did not become a queen because she was born in a royal family. मोरी जाली राणी सांतां भक्तांची आनी सर्गीची राणी. कित्याक म्हळ्यार तिचो संबंध तिच्या पुता सांगता. कित्याक तिने तिच्या पुता जेजूक जल्म दिलो आनी जेजूची आवय ती जाली. जेजू जावन आसा राय आनी इस्रायल जेजूच्या टायमार इस्रायलांत रायाची आवय जावन आसा राणी. आनी देखून मोरी जाली राणी सर्गीची संत भक्तांची आमची. कित्याक म्हळ्यार ती जेजूची आवय. जेजूची आवय मोरी सर्व संत भक्तांची राणी. संत भक्त कोण? हू आर द सेंट्स? हू आर द सेंट्स? संत भक्त मोगाचे न्हू, कोण देवाच्या कुशे प्रमाणे ह्या संवसारांत चल्ल्यात गी, कोण वांजेलाच्या नियमा प्रमाणे वांजेलाच्या मावल्या प्रमाणे ह्या संवसारांत चल्ल्यात गी, कोण देव बिरांतीन देवा जेजूचो पाटलाव केला गी, कोण देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग केला गी, कोणी दुबल्या दत्त सांगता वावरल्या गी. जसे फादर स्टॅन स्वामी आमच्या त्या दुबल्या दत्त सांगता वावरलो. ताणें तांचें जिवीत तांचे खातीर करशिल्लें. कोण चल्ल्यान गी ती सगळीं संत भक्त. कोण जेजू खातीर कश्ट सोंसल्यात गी, कोणें जेजू खातीर काळोखाच्या रुमांत वचून थंयसर बंदडेंत रावल्यात गी, कोण जेजू खातीर आनी मिसांवा खातीर झगडल्यात गी, देवाच्या मोगा खातीर हेरांच्या मोगा खातीर पेचेडल्यात गी. ही जावन आसात संत भक्त. आनी संत भक्त म्हणटना आमी म्हणटा ह्या संतांतय ह्या भक्तांतय एक विशेष शेगूण आसा. These saints have unique qualities, especially certain values. And whatever values these saints have, in them may be one value. तांचे ते एक शेगूण आसूंक पुरो. जशें Saint Francis Assisi ताणें दुबली कांयक वेंगली. Saint Francis Assisi was married to poverty. All the qualities that were in the saints, हर एक शेगूण ह्या संत भक्तांत थंय आशिल्लो. मोरयेंत संपूर्ण रितीन ते शेगूण आसले. आनी देखून मोगाचें न्हू, मोरी संत भक्तांची राणी. म्हणजे देवान रचलेल्या रचना पैकी मोरये व्हरून उसले कोणी ना.
देवान रचल्या सर्व रचनापैकी मोरी जावन आसा अति उत्तम रचना. Among all the creatures God has created, among all the people God has created, Mary is the most outstanding person, and nobody can compare anything with her and anyone with her. She is a woman of virtues in complete way. And देखून मगाचेनो मोरी जावन आसा संतां भक्तांची राणी. जशें हांवें तुमकां सांगलें, मोरी राणी जावन आसा राणी संतां भक्तांची मात्र न्ही. कोण ह्या संवसारांत अजून आसा आनी शांतीपणाच्या वाटेर चलता तांची राणी म्हणजे तुमकां आनी म्हाका, आमकां सर्वांक आपोवणें आसा शांतीपणाच्या वाटेर चलोवन, भाग्यवंतच्या वाटेर चलोवन. हांवें जर तर तुमकां वाचलें तर जाल्यार एफेसकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 4थ्या वळेंत, Ephesians chapter 1 verse 4, St. Paul tells us, right from the beginning of the foundation, God has chosen us to be saints. वाचतां कोंगणेंत ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांत ताणें आमकां वेंचल्या. So every human being, I mean particularly every Christian is called in order to walk in the path of holiness and to be a saint. हर एक कुटाम क्रिस्तांव कुटाम भाग्यवंत जायत आनी आमकां विसल्यात सुरवेत जावन कशें आमी भाग्यवंत जाय जगे. कित्याक म्हळ्यार जर तर तुमी उत्पत्ती ग्रंथांत पयलो अध्याय 20 आनी 7 वळेंत म्हणजे the book of Genesis chapter 1 verse 27 says, you and I, we are created in the image and likeness of God. म्हणजे तुमकां आनी म्हाका आमचे भितर आसा कितें म्हळ्यार देवाचें सारकें देवाचें स्वरूप. We are called to be like a holy, called to be like God. Be perfect as Heavenly Father is perfect. Be compassionate, merciful, and compassionate and merciful like your Heavenly Father. तुमचो बाप कसो काकुळदारगी, भाग्यवंतगी, तशें तुमी जाय जाय म्हणून जेजून आमकां शिकयलां. देखून उडास दवरा मोगाचें न्हू. तुमकां तुमी आनी आमी सांत जाय जाय म्हणून देवाची खुशी, भाग्यवंत जाय जाय म्हणून देवाची खुशी. आनी देखून मोरी सर्गार आसल्या संत भक्तांची आवय मात्र न्ही आनी तांची राणी मात्र न्ही, पुलकतींत आसल्या आत्म्याची तांची ती राणी. कित्याक ती दीस आनी रात तांचे खातीर मागता की तांकां सुटका मेळ्ळ्या जाय, तांणी स्वर्गार वचूंक जाय, सलवार जाय जाय म्हणून. आनी तशेंच मोरी तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर, आमचे खातीर, सर्वां खातीर विनंती करता. तिच्या पुता लागीं आमी शांतीपणाच्या आनी भाग्यवंतपणाच्या वाटेर चलत जाय आनी तिच्या पुताच्या आदेशा प्रकार चलोवन आमची जिणी आमी संवसारांत दुसऱ्यांक मार्गदर्शन जावन करची जाय म्हणून मोरी तुमचे लागीं आनी आमचे लागीं विनंती करता. आनी मागता की आमी सर तिचे बरी भाग्यवंत जाय जाय, शांतीपणाच्या वाटेन चलय जाय म्हणून ती आमचे खातीर सदांच विनंती करता. देखून मोगाचें न्हू, आज आमी जशें जेजू लागीं आमी मागता की तशें मरये लागीं आमी आमचे लागीं विनंती करून सांगया की आमी सदांच ह्या वांदिल्याच्या तत्वा प्रमाणे, नियमा प्रमाणे, माऊल्या प्रमाणे आमचें आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत त्या प्रकार मांडून हाडूंक आमकां कृपा लाभूं दी म्हणून.
Pray, my sisters and brothers, that your sacrifice and mine may be acceptable to God Almighty Father. Look upon the offerings of the church, O Lord, as she makes her prayer to you, and grant that when consumed by those who believe, they may bring ever greater holiness. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. lifting up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift. Since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so in the company with the choirs of the angels, we praise you, and with joy we all together proclaim, you are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with the Francis our Pope, Oswald Gracious our Bishop, and all the clergy, the religious and the lay faithful. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face.
Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Blessed Joseph, our most chaste spouse, the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command, and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. May the peace of the Lord Jesus be with you always. And with your spirit. We share with one another a sign of peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us mercy. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are invited here for the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter my home, but only say a word and my soul shall be healed. My act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already here, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Soumia tuđe utorči vita vallo ci usmarega, poedita voldi
Zauna saya Soumya tuje utor jivita zor Otmiktan mochi tambak shikor Kurpe zor di tuja thai pavasor Hagdor maka sambalun tuvor Uloy soumya uloy Ai kota takor tuzor Soloy soumya soloy Zauna saya slomozo Let us pray. Having consumed these gifts, we pray, O Lord, that by our participation in this mystery, its saving effects upon us may grow. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let's go in the peace and joy of Jesus Christ. Thanks be to God. Hallelujah, hallelujah,
Heavenly Father, as we, the parishioners, prepare to celebrate the feast of Our Lady of Mount Carmel, our patroness, we recall the events in her life and pray that, like her, we be firm in our faith, constant in our hope, and steadfast in our love. May we, like Mary, be open to the action of the Holy Spirit in our lives. May we, like Mary, be your own servants and obedient children. May we, like Mary, receive your word and treasure it in our hearts. May we, like Mary, proclaim your greatness with our lips and by our lives. May we, like Mary, record your goodness and persevere in prayer. May we, like Mary, be sensitive to the needs of others and help them. May we, like Mary, comfort those who are suffering. May we, like Mary, bear our pain and sorrow with courage and patience. May we, like Mary, believe in the resurrection and hope for eternal life. Heavenly Father, we thank you for giving us Mary as a model of Christian living. May we who have imitated her on earth share in the glory she now enjoys in heaven. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. बापाचे नावी, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. चौरस्पराच्या बोडवेन आंकवार मोरे खबर दिली आणि पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गॉर्बेस जाली. गमान मोरे कृपेन गेलेले सोरेस पोच येताय असा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझं पूज जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. हांव सोरेस्पराची चाकरण तुझ्या मित्राप्रमाणे म्हजे सोबे घडो. गमान मोरे कृपेन गेलेले सोरेस पोच येताय असा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझं पूज जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. देवाचो पूत मनीस जालो आम्ही आमचे मध्ये जेलो. गमान मोरे कृपेन गेलेले सोरेस पोच येताय असा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझं पूज जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. भाग्यवन देवाचे माये आमच्या खातीर माग जेजून पासायले ते आमकां फावो जावच्या. मागुया. सरस्परा आमच्या जाणे काळजाचे तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. तुजे बोडवेन आमकां कॉलोले देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आनी ओळखून पावलां. आतां आनी ताचेच पोस्ट आनी खुसार बरोवशे परवणपणाच्या वैभवाक पावोशे कोर. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या क्रिस्ता वरवीं. आमेन. मायेका बोलेले राये सगळ्या संसाराचे सदांच्या मोगाला साजे सांडून नाका नाये मोगाचे पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या जोपान. पाव माये यो माये घे आमकां तुज्या जोपान. सत मानता पवित्राय बापा स्वर्गाय आनी पृथ्वीच्या वसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं सोडलो. आंकवार मायेतान सोडलो. पोंच पिलातान ताणे सोंसले. ताका कुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखटी दिलो. तो मेल्यामध्ये देंवलो. तिसऱ्या दिसाक मेल्याचो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या पालकोत पवित्र सोबे भक्तांच्या एकठांय पातकाचे मोक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक आयज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेला मोक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां
दी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा उस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाच्या आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा उस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाच्या आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा उस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाच्या आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन अनोथ पापाक आनी पुताक आनी स्प्रिता सांताक सदां आमेन पयलो मिस्तेर दुखाचे पयलो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त जेस्लमनीच्या मोल्यान मागणें कोत्ता आसतना आमच्या पातकां पासत रगत उमेलो आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पटोय रायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेला आमच्या तशी आमची पातकां बदोस आनी आमकां तळाक बरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदे सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू भागीची बरी देवाचे आई आमकां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन अनोथ बापाक आनी पुताक आनी क्रिस्ता सांताक ओ म्हज्या जेजू Ave clemens, Ave pia, Ave dulcis, O Maria, Ave, Ave, plena gracia, O Maria. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजा आंगणान सुम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताचे जेरमण मारलें आमचे बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवचें कशी सगळं जाता तशें संवसारांत नमान मरे कृपण बदले समय संगता श्रेय मित्र तू सदैव आनी सदैव फळ तुक्षिचे जिजो
नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भगीरथ मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्री अमित तू सदैव आणि सदैव फॉर शिक्षण जीसो भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनंद बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आता Ave clemens, ave pia, ave dulcis, O Maria, ave ave plena gracia, O Maria. तिसरो मिस्तेर सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो आमच्या बाप्पा सोयगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायस आमकां येवं तुजी खोशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इस्रायल आमकां दी आनी आमचे चुकलेलां मुखिता तुमची सामकी पातकां मुगोस आनी आमकां आडाणीत पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवाड नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझा पूर जेसू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पाप्याखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बेलेले सगळे स्पोर्ट येताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव
तुझं पूज जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाची माया, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. समान बरे कृपेन भरलेले सगळेच पोच येत आहे असा उसऱ्यामध्ये तू सोदव आणि सोदव तुझं पूज जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाची माया, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. न बापान पिता आणि पवित्र आत्म्या. जसं आधी आता, तसं सदा आमेन. हे माझ्या जेजू प्रभू समाधान कोणाच्या जगण्याने वाढवता सगळ्या वाटल्या अधिक करून चढ बरोच असलेल्या. आवे क्लेमेन्स, आवे पिया, आवे डुल्सीस, ओ मारिया, आवे आवे plena gracia, ओ मारिया. चवथो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त सोडलो कालवार दोंगरार. आपल्या खांदार तो बारादी खुरीस घेवन आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव पवित्र जा, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाग. आमचो दीस पडलो इंग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या मनशांची आमची बारकां बोगोस आनी आमकां कोणाक नाका वायटांतली आमकां निवाड. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान मरे कुरपेन भरलेले स्वर्गस्पत तुजे थंय आसा, वस्त्र्या मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. अनंत बापाक आनी पुत्राक आनी स्पिरीट सांताक Ave Dulcis, O Maria, Ave Ave, plena gracia, O Maria. स्व मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्ताक सोडलो स्वर्गार दोगा चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकार मुरयेचे दिश्टी मुखार. आमच्या बापा सोयीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राय आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचे
Noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sorbes por, duce taiasa, ostoriamode, tu sode, ani sode tu zopuk Jesu, bagi wot morie, devace mai, amapapya kati, Venatricor, atani amcha manacha velaramen, noman morie, corpe golele, sor
आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. ओ लोक बापा आनी पुता आनी स्प्रिता सांता जसो आदी तसोच आता सदां सर्वांत आमेन. हे माझ्या जेजू भोगो संपादनाच्या उजाडल्या निवारा सगळ्या आत्म्यांक सदारोर ओदी करून चड बरोस आसलेल्याक पाव. Ave Clement, Ave Pia, Ave Dulce, O Maria, Ave Ave, plena gracia, O Maria. नमन राणी काकुतीची माई तुझे आमचे जिवीत अमृत आणि बरवसो आम्ही परदेशी एकवेची बालका तुका उलोव मागता ह्या दुगाच्या कोंडान सुस्कार सोडून वळोन करून माय तुका प्रार्थना आमचे दयाल सेरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल तू कुवाले आनी मोगाल दुलाब आंकवार मारी हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. सायबिणीची लादायन सोरेस्परा देवा आमची काकूट कोर क्रिस्ता सोम्या आमची काकूट कोर सोरेस्परा देवा आमची काकूट कोर क्रिस्ता सोम्या आमकां हाय कोर क्रिस्ता सोम्या गोंयान आमकां हाय देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकूट कोर देवा पुत्रा संसाराच्या सोरवंडारा आमची काकूट कोर देवा पवित्र आत्म्या आमची काकूट कोर पवित्र त्रिवेच्या एकल्याच देवा आमची काकूट कोर भाग्यवंती मारये आमचे पासत माग भाग्यवंती देवाचे माये आमचे पासत माग भाग्यवंती आंकवारीची आंकवारी आमचे पासत माग क्रिस्ताची माये आमचे पासत माग पवित्र सोबेचे माये आमचे पासत माग देव कृपेचे माये आमचे पासत माग भो नितोल माये आमचे पासत माग भो निर्मळ माये आमचे पासत माग वक्तन वाचले नासलेले माये आमचे पासत माग खत लागून नासलेले माये आमचे पासत माग मोगाल माये आमचे पासत माग अजापांचे माये आमचे पासत माग बरे बुद्धीचे माये आमचे पासत माग रोसनाराचे माये आमचे पासत माग सोरवंडाराचे माये आमचे पासत माग भो शाणी आंकवारी आमचे पासत माग मान फावो असलेले आंकवारी आमचे पासत माग अनोद फावो असलेली आंकवारी आमचे पासत माग पदवेदार आंकवारी आमचे पासत माग काकुत्सार आंकवारी आमचे पासत माग विश्वासी आंकवारी आमचे पासत माग नीतीच्या आरश्या आमचे पासत माग जाणवाईच्या ठिकाणा आमचे पासत माग आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा आमचे पासत माग देव कृपेच्या आयदना आमचे पासत माग मानाच्या आयदना आमचे पासत माग कुटून देवा संसाराच्या आयदना आमचे पासत माग बुटीच्या राजा आमचे पासत माग देवाचे तोरे आमचे पासत माग वारपिऱ्यांचे तोरे आमचे पासत माग बागाराच्या गोरा आमचे पासत माग एकवताच्या आरका आमचे पासत माग सोर्गींच्या दारवंट्या आमचे पासत माग फांत्या वयली नेकेत्र्या आमचे पासत माग पिढीवोंच्या भलायके आमचे पासत माग पातकांच्या आश्रया आमचे पासत माग दुखेस्तांचे भुजवंडारे आमचे पासत माग क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमचे पासत माग बोडव्यांचे राणी आमचे पासत माग पात्र्यांचे राणी आमचे पासत माग प्रोफेतांचे राणी आमचे पासत माग अपस्तलांचे राणी आमचे पासत माग मार्तिरियांचे राणी आमचे पासत माग कॉन्फरन्सचे राणी आमचे पासत माग आंकवाराचे राणी आमचे पासत माग सगळ्या भोगतांचे राणी आमचे पासत माग स्वयंपाचे खोतावीन कर सांभोवलेले राणी आमचे पासत माग कूड ओतम्या स्वर्गार वेलेली राणी आमचे पासत माग भो पवित्र रुजारीचे राणी आमचे पासत माग सवस्तायेचे राणी आमचे पासत माग देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां बघून सायबा देवाचे शेळे संसाराचे पातकां काडलेले गोंयान आमकां आयक सायबा देवाचे शेळे संसाराचे पातकां काडलेले आमची काकूट कोर भो पवित्र रुजारी राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्या बसले आमच्या जावच्या प्रार्थुया देवा तुझ्या एकल्यास पुता आपल्या जिवेता मरणा आनी पूर्ण जिवटपणान वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकोट जोडलो.
भाग्यवंती आंकवार मारयेचे भोव पवित्र रुजारेचे मिस्तेर आमी नियालतां तातून आटापलेले आसा ताची देख घेवंकशी आनी भासायलेली आसा ते आमकां मेलोंचे कोर म्हूण मागता तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरी अशें जावं देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय अशें जावं देवाचे माये